तुमका कोर्टाचे काय पडले ना, मुख्यमंत्र्याकूय काय पडलेले ना, आमचे पर्यटन मंत्री असा त्याकाय काय पडलेले ना. काय जे करपी मरे तुम्ही. पंचायतीन आमचो गळो चिरलो. वेटलँडाची खंय एनओसी असा काय त्याच्या ऍडव्होकेटान त्याका सांगूंक ना. ते असा ती आता 8 जानेवारी पर्यंत एक्सटेंड झाली असा म्हणून हे चल्ला कितें. पयर अनाउन्समेंट केल्ले की कालच्यान आमचें ते महायुद्ध चालू जाता म्हणून. काल आमकां सरपंच आनी सेक्रेटरी मेळोंक ना. आमी रावले थंयसर दिसभर रावले. आमकां ते मेळोंक ना आनी आमी प्रेशरायज करतले. कोर्टान आमचे विलेजर थोडे गेलात. आमी चिमोलकार फाल्यांच्यान हंगर स्ट्रायकाक वयतले आनी ती हंगर स्ट्रायक आमी 4 तारखे पर्यंत स्ट्रेच करतले. 4 तारीख आमची व्हडली सभा जातली. त्याच्या नंतर आम्ही फुडले डिसिजन 8 तारखेचे कितें डिसिजन येता त्या प्रमाणे आमी फुडलो डिसिजन घेतले. मात आमचो डिमांड आहा की हे बेगीनच्या बेगीन काम स्टॉप जावपाक जाय आनी पंचायतींनी जी एनओसी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला ते तांकां दिवपाक मेळना. ते कायद्याच्या भायर आसा. तेगेर स्टे ऑर्डर आसा ती रिवोक करपाक जाय. हो आमचो डिमांड आहा. म्हटल्यार डायरेक्टर ऑफ पंचायतीची 5 डिसेंबर ऑर्डर पास केला त्या प्रमाणे आनी बीडीओची 28 नोव्हेंबराक पास ऑर्डर झाला. त्याप्रमाणे हे पंचायतीन कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला. लायसन्स केन्ना दिला 6 डिसेंबर 2025. कोर्टान 6/12/2025 एक ऑर्डर पास केला. ऑर्डर पास करून तितून ज्यो दोन्ही ऑर्डरी ज्यो कन्स्ट्रक्शन लायसन्सान मेन्शन केला म्हटल्यार जी ऑर्डर बीडीओची ऑर्डर आसा 28/11/2025 ती आनी जी डायरेक्टर ऑफ पंचायतची ऑर्डर आसा 5/12/2025 ती ऑपरेट एक्झिक्यूट आनी ऑपरेट करूंक मेळना. म्हटल्यार तेगेर स्टे आसा. इंग्लिशीन वाचता की रिलीफ इज ग्रांटेड टू द एप्लिकंट म्हटल्यार विलेजर्स टू द एक्सटेंट ऑफ स्टेईंग एन एक्झिक्युशन ऑफ द ऑर्डर डेटेड 5/12/2025 एंड 28/11/2025. पण आमकां ही स्टे मेळ्ळी. ती आतां केस चालू आसा. तेगे डिस्कशन चालू आसा. 8 तारीख परत तेगेर हियरींग आसा. आमचे थोडे विलेजर्स कोर्टान गेल्ले आसा. टुरिझम डिपार्टमेंट स्टेटमेंट करता सगळे परमिशन तेंचे कडेन आसा म्हणून. सो हे परमिशन दिला असे कायद्या भितर बसना. ते रॉंग आसा आनी वॉयड आसा. मजगती पर्यटन खात्यान चिंबलांत युनिटी मॉलाचे बांदकाम सुरू करपा फाटली कारणां सांगली. सगळ्या खात्यांकडच्यान एनओसी आनी चिंबला पंचायती कडच्यान कन्स्ट्रक्शन लायसन मेळयल्या उपरांत चिंबलांत प्रधानमंत्री एकता मॉल म्हणल्यार युनिटी मॉलाचे बांदकाम सुरू केला. हो प्रकल्प बफर झोनाच्या भायर पडटा. डिस्ट्रिक्ट कोर्टान कन्स्ट्रक्शन लायसनाची दखल घेतल्या. प्रकल्पाचेर स्टे हाडिल्ली ना. गोंयकारां खातीर खास करून चिंबला थळाव्यां खातीर रोजगाराच्यो संदी निर्माण जातल्यो. हो प्रकल्प केंद्राच्या फुडारपणा खाला आशिल्ल्यान स्किल डेव्हलपमेंट आनी उद्देगाच्यो संदी उपलब्ध जातल्यो आनी पर्यटनाकूय वाव मेळटलो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.